वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. कशा आहे तुम्ही? आय होप तुम्ही बरे असतले. आणि फाल्यां आसा न्हू 15 ऑगस्ट. सो आयज साकून 15 ऑगस्टाची तयारी स्टार्ट जाली आसता. म्हज्या घरा कडेन ना फ्लॅग बी लायलो, दाखयता तुमकां. पळय तेंगे घरा कडेन फ्लॅग लायलो पळय. पळय आतां 11:30 जाल्या आनी आयज जेवण बेगीन करपाक लागतलें. कित्याक सांगता तुमकां, बिकॉज आयज हांव तुमकां सांगतलें फ्यू मिनिट्स तुमी सांगाची कडी कशी करपाक शकता ती. ओके, जशी हांव करता. म्हाका चड ताम झाम करपाक आवडना. सो हांव बेसीक, सारकी बेसीक कितें घालून करता तें तुका सांगता हांव. ओके, तेजे खातीर पयलीं ना म्हाका तांदूळ घालपाक जाय शिताक. कित्याक हांवें पयलीं शीत करपाक दवरलें आसा. उदक घालून खतखतेलो तांदूळ घालया. शिताक हांवें तांदूळ घातले. आतां करया सांगाची कडी. सांगाक कडी हांवें करता आसतना सदांच दाळ नाल्यार चवळो कितें ना कितें ताका एड करता. ओके, सो हांवें चवळो सकाळीं भिजोवन घातलेले. ह्यो चवळो आतां शिजपाक घालता फस्ट. चवळो आतां शिजपाक दवरल्यो आनी आतां सांगो कट करया. तेन्ना सांगो बी शिजल्यो पळय, वयली साल काडून उडयले. आनीक आतां एक घालया शिजपाक. उदक हितून मातशें कमी जाला, उदक इल्लें घालता. सो हेका ना धांपून ना थोडो वेळ शिजपाक दवरया. सांगाक हांव काडटा मिरसांग, इल्लीशी सय आनी कितें घालता तें सांगता तुमकां. सो मिरसांग काडपाक फर्स्ट काडलेलो आसा कांदो तुमचे डिपेंड आहा तुमी कितले घालता तर. कित्याक हांव 2 जाणांक करता न्हू, सो हांव इल्लोसो कांदो घालतलें आनी इल्लीशी सय. इतलें अर्द वड कर म्हाका. मिरसांगे आतां हांव घालतलें. थोडोसो हळदी पावडर, थोडोसो मिरसांगे पावडर. तुमकां थीक जाय जाल्यार तुमी चड घालपाक शकता. हांवें इल्लो घालता. आनी इल्लीशी मिरसांगे पीठ घालता. हातीक इल्लीशी कोथमीर. थोडी जाण कोथमीर करता भाजून बी घालतात. हांव घालना भाजून, अशें घालता कोथमीर. जाली मिरसांग काडली. आतां ताका वाटया. जायत येयली हांगा. आतां मीठ घालपा आहा
आणि मिरसांग बी वाटून जाली पण ग्रायंड करून जाली. कितें करतात मिरसांग तळसून बी घेतात. ओके, पण हांव तशें करना, डायरेक्ट घालता. पळोवया सांग जालें काय म्हणून. चवळ्यो तर जाल्यो पण पयल्यार कळटा चालू म्हणून. गरम लागता सारकें. जालें. सांग आनी मात उकडोवपा जाय. उकडोवपा दिवया तितून शीत वांणी घालया. जालें. आतां आमी तितून घालया वाटलेली मिरसांग. हें मातशें क्लीन करपा जाय. सो कडी आतां हांव ना इल्लेशें मीठ घालतलें. आनी ना मागीर हांव कितें करता, इल्लें हाफ टमाट आहा पळय इतलेशें तें एड करता. ताका आतां आमी ना थोडो वेळ शिजपा दिवया आनी आमची कडी जातली. मागीर तुमकां कट जालें तें दाखयता. गायस मागेलो सांगाचो रोस जालो. आतां बंद करया आनी धाट्यान दवरया. मागीर जेवण बी जालें. आतां म्हादेवान म्हाका एक काम सांगलां, तेगे एक लेटर टायप करून धाडपा जाय खंय. तें लेटर टायप करता. आतां 12:30 जालीं. सो 1 वरान मागीर जेवण जालें. पूण हांव ना शॉर्टकट सांगाची कडी करता आनी म्हादेवान कॉल करता म्हाका परत कित्याक तो पळयता. ताका अर्जंट जाय खंय एप्लिकेशन, सो धाडटा. ओके. सो म्हादेवागे एप्लिकेशन बी धाडलें. आतां काम करवला, कपडे धुपावला, कपड्यान मातशें धुवता. सो गायस आतां हांव ना ट्युशन करून येयला आनी ट्युशन जाल्यार तो मम्मी वयता म्हणपा लागलें म्हाका की आयज आमी करया पुरी आनी भाजी. सो मम्मीन ऑलरेडी पीठ घालून दवरलें आनी हांव आतां पीठ घेवन तेजे लाडू करता पुरी काडपा खातीर. सो हें पीठ आसा गव्हा पीठ, आमी मैद्या पीठ यूज करनात. सो गव्हा पिठाचे पुरी काडपा खातीर. आनी मम्मीन म्हाका वॉर्निंग दिलेली की लाडू आसा पळय ते मोटे जावपा जायत म्हण. जितले बारीक जाता तितले तुगे पुरी बी बरी फुलतली म्हण. सो आतां हांव बारीक लाडू करता. एक्चुली हांव 2 हातान करतालें पूण तुमकां दाखोवपा खातीर एक हातीन मोबायल धरला आनी एक हातीन लाडू तयार करता. सो आतां लाडू सगळे तयार जाले आनी एक सायडीच्यान मम्मी पुरी लाटटाली आनीक दुसरे सायडीच्यान हांव ना पुरी भाजतालें.
सो गाईस आता घराकडे पावले आणि इतली टायर्ड जाल्यार खबर आहे जावं सारखे 3 वर बसले 6 ते 8 म्हणल्यार कळ्ळें इतली लोक आसलेलो सो इन शॉर्ट ती पार्टी एक आसलेली ओके मागीर म्हादेव येयलो आमी दोगूय आमी डिनर बी करून येयली असो रावले ना हांव तितले वेळ म्हाका पांय सा दुखताय म्हागे सपोज हांव बेडीचेर पडलें न्हू रोखडा दोळ लागता म्हाका इतली टायर्ड जालें आसा आयज आसलो मागीर दीस आनीक आय होप तुमकां मागीर एक छोटीशी क्विक सांगाच्या रोसाची रेसिपी आवडली आसतली आनी तुमी बी करून खातली तशें हांवें थोड्याशा मिनटान केल्ली आनी म्हादेवा बी आयज कडी बरी लागली खंय सो मागीर आयज रेसिपी सक्सेसफूल जाली तर रिकॉर्ड करपा पावला कित्याक आज म्हादेव ना खूब लेट येयलो स्कुलांतल्यान लायक बेगीन जेवन हांव ट्यूशना धांवलें तो आज का व्लॉग मैं यहीं पे एंड करती हूँ। आई होप आपको अच्छा लगा होगा। तो मिलते हैं आपको कल एक नए व्लॉग के साथ। तब तक के लिए बाय, अपना ख्याल रखना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना।